Taxame gathered at Kolba police station to file complaint against one individual for putting false allegation on them and elected representative taking after. सगळ्यांना नमस्कार. आज तुम्ही पळयला आसतले जे भुरगे आमचे आज कोलवा आसा बिकॉज ऑफ एक मनशा खातीर तेणीन काल आमच्या आमदाराबद्दल वक्तव्य केले की आमदाराक आमच्या हप्ते बीन मेळटाले कितें काय म्हणून. पण हांव तो कोण आसा तेका सांगपाक सोदता हे हप्ते आनी कितें म्हणटा पळय ते तूं म्हणटा आमदाराक हप्ते दिता ना दिता पळय ते देव जाणा आनी ते बाणावलीचे लोक जाणा. पण हांगा प्रश्न कसो आसा, प्रश्न आमचो आसा अस्तित्वाचो. आनी जे आज तुवें सांगला की आमच्या आमदाराक जो आमचो आम आदमीचो आमदार बाणावले कॉन्स्टिट्युन्सीचो MLA ताचे तुवें एलिगेशन घातला, त्या एलिगेशनाक आमचो आमदार बाब कॅप्टन वेंझी तुका रिप्लाय करपाक ना. कित्याक रिप्लाय करपाक ना? कित्याक वेंझी जर रिप्लाय केलो तुका जाल्यार तूं चंद्रार बसतलो म्हणटा पळय तसो वयर चडटलो. पण तुका रिप्लाय करपाची आमकां गरज ना. आज तुजेर ही FIR रजिस्टर जाल्यार आमचे सगळे भुरगे आयज बाणावले आसा, आमचे कोलवा आसा. आनी आयज पार्टी मिटिंगे खातीर हांव पावलो ना. तरी बी हांव हांगासरूच म्हाजो सपोर्ट जो आसा हो सदांच तुमी पळयला टॅक्सीकारां वांगडा आसा. आनी आमचो आमदार बाब MLA बाणावले कॉन्स्टिट्युन्सीचो आमदार वेंझी वेगस हो आमच्या बाणावले खातीर आसा आनी आसतलो. तशेंच एक सांगूंक सोदता, फाल्यां सकाळी तुमी म्हाका एक सांगात कोणाच्या भाटान रावतले वचून 30 वर्सां जातली तुमकां जाल्यार तूं ते भाट तुजें म्हणटलो अशें जायना. त्या खातीर हांव ह्या मनशाक एकूच रिप्लाय दिवपाक सोदता की वेंझी वेगसाचेर कितेंय घालच्या पयलीं स्वताचे अस्तित्व पळय. तूं गोवा मायल्साक जेन्ना आसलो तेच्या उपरांत तुवें हो दुसरो ऍप काडलो आनी आमी सदांच ह्या एपाच्या विरोध आंदोलन केल्लें आसा. आनी जेन्ना हें आंदोलन आमचें आसा सुरूय आसा आनी हेका लागून तुवें कोणाकूच मदीं घेवपाक नाका. आमकां खबर आसा आमचो कॅप्टन वेंझी कसो टॅक्सीकारा खातीर काम करता पळय तो, आनी तो करीत रावतलो. आनी ह्या टॅक्सीकाराच्या वांगडा तो आसतलो आनी फुडें आसतलो. हे तुजे कडल्यान आमकां शिकपाची गरज ना. हांव तुका आदी एकदां सांगता, जे आमचे थंय आयज भुरगे आसा आनी गेल्या त्या भुरग्यांक हांव म्हाजो सपोर्टर आसात. तसो कॅप्टन वेंझी जो बाणावलेचो आमदार आसा तो तेका पूर्ण तेजो सपोर्ट आसा. आनी दुसरी गोष्ट एक सांगता, जावं खंयच्याच पोस्टल बेल्टाक जावं खंयच्याच हेजेर आमी त्या गोवा मायल्साक जावं तुजे एपाक आमी थंयसर कशेच ओगी रावतले आनी आमी पिकअप हो दिवचो ना. हांव लास्ट एक वक्तव्य करता आनी म्हाजें सोंपयता की वेंझी वेगस हो आमच्या वांगडा आसतलो आनी फुडें वयतलो. आमची पार्टी पूर्णपणे तुज्या स्टेटमेंटाचो निशेध करता. आनी ही FIR जी रजिस्टर जाल्या ती पुलिशेन दखल घेवन तेका अरेस्टूय करचो आनी तेका एपोलायजूय मागपाक जाय. आनी तेणी एपोलायज करून आज तेणी सांगपाक जाय की आपूण चुकलो म्हणून. देव बरें करूं.